आमच्या गोंयांत अशें आहा 10 मिनटां लायट गेल्यार आमदाराक फोन मारता, रातचे 12 सुद्दां फोन मारता की लायट कित्याक गेल्या म्हणून. हांव रातचो 12 मागीर येयी फोन मारता. तो बाबडो फोन घेता आनी तो मागीर सांगता आमचे कडेन कितें जालें 10 मिनटां मागीर ताका हांव परतून फोन मारता की 10 मिनटां लायट येतली म्हणून. अशे तरेन आमचे लोक गोंयांत इतले की 10 मिनटां सुद्दां लायट गेल्यार आमकां जागे करता. तो बरी गजाल आसा. त्या खातीर was project 79.26 crores 19 कोटी रुपयांचो प्रोजेक्ट सँक्शन जावन आज नानो इंजिनियर्स हांकां दिल्लो आसा. हांगासर ह्या टोटल नावेली मतदारसंघाच्या एरियेंत 4 फिडर फीड करतात. 11 kV मांडोव फिडर जो 11 किलोमीटर, 11 kV MES फीडर 6 किलोमीटर, नावेली फीडर 11 किलोमीटर, दवर्ली 12 किलोमीटर असे 4 फीडर 111 ट्रान्सफॉर्मर सेंटरांक फीड करतात. आणि हे जे फीड करताले जे चालू करतात ते कोकण रेल्वे कडेन जे सबस्टेशन आसा थंयच्यान सप्लाय दितात. आता हे 4 फीडर आम्ही अंडरग्राउंड करतात. मांडोव फीडर आकेबाईश आणि नावेली पंचायतीक सप्लाय फीड करता. MES फीडर आकेबाईश, दवर्ली, नावेली फीडर नावेली आणि तलावली, दवर्ली फीडर दवर्ली रुमडावळ आणि एक नवो फीडर आम्ही करतले नावेली एक्सप्रेस फीडर जो नावेली भागात मदींच खंयच्याय फिडराक प्रॉब्लेम जालो जाल्यार एक्सप्रेस पावर सप्लाय डिलिव्हर करतली आणि सगळे फिडर इंटरकनेक्टेड आसतले. अशी ही स्कीम जवळजवळ 20,000 कंज्युमरांक ताचो बेनिफीट जातलो. 92 किलोमीटर अंडरग्राउंड केबल 11 kV 300 स्क्वेअर mm 11 kV केबल ले करतले. तातूंत 131 रिंग मेन युनिट RAV युनिट घालतले. 30 लोड बेक स्विच. तेतूर ज्या जाग्यार लो वोल्टेज आसा अशे 14 जागे 200 kV ट्रान्सफॉर्मर घालतले आणि इम्प्रूव करतले. तेतूर नावेली, आकेबाश आणि दवर्ले 400 kV चे 4 ट्रान्सफॉर्मर घालतले प्रत्येक पंचायतीच्या झोनात. तशेंच 100 kV ट्रान्सफॉर्मर जे आसा 26 ते 200 kV करतले आणि 200 kV चे ट्रान्सफॉर्मर आसा ते 400 kV 21 जाग्यार करतले. आणि जे डिस्ट्रीब्युशन ट्रान्सफॉर्मर जे पोलाचेर आसात ते सगळे प्लिंथाचेर घेतले. हे सगळो जर आराखडो पळयलो जाल्यार संपूर्ण 11 kV नेटवर्क नावेली मतदारसंघाचे हेतून सुसूत्रता येतली आणि इम्प्रूवमेंट जातली. कळपाक जाय आमची मागणी कितें म्हणून. एक गजाल म्हणल्यार जे स्टाफ आसात ते स्टाफ खंय तरी कमी आसता दिसता म्हाका. हांवें विचारणाय केली. कारण कितें आसा, हे स्टाफ जर समज लायामती गेले जाल्यार आमकां जाय ते मेळना, धिकरपाले गेले जाय ते मेळना. योग करतातच ते प्रश्न ना, पूण जेन्ना जाय ते मेळूंक शकता कारण ते बिजी उरता. म्हणून म्हाका दिसता एक 6-7 स्टाफाची गरज आसता दिसता म्हाका. हाजेर तुमी लक्षांत दवरचें. दुसरें म्हणल्यार हांवें पयलीं कितें सांगलें, आमच्या एक सांगलें एक खंय तरी खांब्यार मेन रस्त्यार एक स्ट्रीट लायट घालपाक जाय आसली. पूण ती स्ट्रीट लायट कारण ते हेवी आसल्यान ते लेडारचे चडोवंक शकना ते. आनी त्या निमित्तान ताका LED क्रेनाची गरज आसा. LEDची क्रेनाची गरज आसा. आज कित्याक तुमी तेणी सावड्डेच्यान हाडली. म्हणटकीर हांव कितें म्हणटा ती कशी पद्दतीन तुमी बसताचे म्हाका खबर ना, पूण खंय तरी शक्यतो बेगीन मेळपाक जाय. ह्या पद्दतीन तुमचें खंय तरी लक्ष आसचें. आनीक ह्यो ज्यो कमतरता आसता त्यो तुमी प्लीज लक्षात घेवच्यो. खूब बरें दिसता की आमच्या नावेलीन एक सपन आसलेलें की अंडरग्राउंड केबलिंग जावचें म्हणून. जेन्ना हांव आमदार जावपाक जेन्ना हांवें मॅनिफेस्टो तयार केल्लो तेन्ना हांवें तेजेर बरयलें की हांव जर आमदार जालो जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें अंडरग्राउंड केबलिंग जावपाक जाय म्हणून. तेन्ना सगळें एस्टिमेट केलो आणि करता करता जेन्ना
फायनान्सा वयता तेन्ना खुबशे आडखळी आसता, पयशाचे प्रॉब्लेम आसता. पूण हांव सतत फाटीक लागलो, डेली फोन करप हांवें, शरदाक फायल खंय आहा, फायल अमके कडेन आहा. हांव थंय वयतालो, थंय चीफ सेक्रेटरी वयतालो, मागीर आमच्या फायनान्सा कडेन वयतालो. सगळे अशें काळजाचो देव घर म्हणटा की तेणी आमकां 89 crores हे आमकां आयज सँक्शन केला. 79 crores ते अंडरग्रावंड केबलिंग आनी मागीर ते रस्त्याचे पेड्डर जातले ते खर्च करपाक आनी 10 crores, टोटल 89 crores टेंडर जाल्ले कडेन आसा. खूब बरें दिसता की नावेली हे हांव पळयतालो की जेन्ना 2-3 वर्सां पयलीं भरपूर वारें आनी वादळ येवन लायटी सगळे गेल्ल्यो आनी 3 दीस आमी काळखान नासलेले. आनी तेन्ना जी लायन तुटोन पडलेली ती तांकां मेळनासली, ती रानान खंय तरी पडलेली हाय टेन्शन वायर. आनी तेन्ना आमी तांकां विचारलें, अरे अशें कशें? तो म्हणटालो हाय टेन्शन वायर तुटता ती आमकां कळना खंय पडटा ती, आनी ती सोदपाक खूब टायम वयता की ती रानानसून येता. सो त्या खातीर अंडरग्रावंड केबलिंग जालें जाल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. त्या खातीर हांवें चिंतलेलें की जेन्ना आमदार जातलो जाल्यार पयलें काम घेतलो तें हें काम घेतलो म्हणून. आयज तें काम जाता आनी तुमच्या नावेलकारांक सगळ्या 5 पंचायतीक हेचो फायदो जातलो, आमच्या गांवच्या लोकांक जातलो. तुमकां पावून सांगता, हांव गेल्ल्या इलेक्शनाक तेलंगणा ह्या गांवांत म्हाका पार्टीन धाडलेलो. त्या गांवांत सकाळी 5 लायट 8 लायट वयता, सांजची 5 लायट येता. ते गांवांत लायट सुद्दां सोडटा शॉर्टेज आसा, ते पावर इंडस्ट्रीक सप्लाय करता आनी लोक म्हणटा आमकां दिसभर लायट नासता चलता म्हणून. पूण आमच्या गोंयांत अशें आहा, 10 मिनटां लायट गेल्यार आमदाराक फोन मारता, रातचे 12 सुद्दां फोन मारता की लायट कित्याक गेल्या म्हणून. हांव रातचो 12 मागीर येयी फोन मारता. तो बाबडो फोन घेता आनी तो मागीर सांगता अमके कडेन कितें जालें, 10 मिनटां मागीर ताका परतून फोन मारता तुजी 10 मिनटां लायट येतली म्हणून. अशे तरेन आमचे लोक गोंयांत इतले की 10 मिनटां सुद्दां लायट गेल्यार आमकां जागे करता. बरी गजाल आसा. त्या खातीर परमनंट सोल्युशन आमी काडले कडेन आसा. ह्या खातीर हे सरकाराचें सुद्दां अभिनंदन करता. आयज डेव्हलपमेंटान आमी पळयता जाल्यार आमी कसलो भेदभाव न करता 5 पंचायतींनी आमी आयज वॉटमिक्स केल्ले कडेन आसा. जवळ जवळ 80% 5 पंचायतींनी खंय तरी 20% वॉटमिक्स काम उरलां. सगळे रस्ते आमी वॉटमिक्स केल्या आनी फुडल्या येणाऱ्या ह्या मे म्हयन्या पर्यंत बाकीचे रस्ते आमी वॉटमिक्स करून तुमकां दितले. आनी जी गटरां तुमचे नाले जे कितें रिटेनिंग वॉल आसा ते सुद्दां आमी खुबशे केल्या. आयजून हांवें आनी काल आनी पयर 3 दिसांनी जवळ 9 करोडाची टेंडराची हांवें सुरवात केल्ली कडेन नावेलीच्या गांवांत. प्रत्येक पंचायतीच्या मेंबरांक हांव सदांच सांगता सरपंचाक की तुमी तुमची जी कितें कामां आसा ती आमचे कडेन घेवन येवची. आमी अवश्य तुमची कामां करतले, कारण आमकां लोकांनी निवडून दिल्या लोकांची कामां करपा खातीर. आनी आमी डेव्हलपमेंट हो करता कारण आमकां डबल इंजीन सरकार, आमचे सेंट्रलाक BJP सरकार, गोंयांत BJP सरकार आसा. आनी आमच्या मोदी सरकारान तुमकां सांगपाक म्हाका खूब खोस दिसता की जवळ जवळ 1500 crores गोंयच्या इलेक्ट्रिसिटीचे प्रॉब्लेम्स आहात ते सँक्शन केला. 1500 कोटी आनी जवळ जवळ टोटल प्रत्येक मतदारसंघात ही कामां जाता. जवळ जवळ 1500 कोटी आनी सरकारान आमकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा खातीर पयशे दिवपाचे आमकां थारायले कडेन आसा. सो ही खूब खोशेची गजाल, कारण आमच्या गोंयांत आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ते गोंयांचेर खूब प्रेम करता आनी आपणाक गोंय लक्की म्हणटा. जेन्ना प्रायम मिनिस्टर जालो तो तेन्ना गोंयांत येयल्ले कडेन ताका अनाउन्समेंट जाल्लेलें म्हणून तो सदां म्हणटा की गोंय आपणाक लक्की म्हणून. सो गोंयची कसलेंय जर काम करून गेलें जाल्यार तो सदांच ना म्हणटा. आमी फाटल्या दिसांनी आमी दिल्ली आसलेले तेन्ना हांवें मडगांवचो बस स्टँड होय आमच्या प्रायम मिनिस्टराक सांगलें आनी तेणें रोखडेंच आमचे नितीन गडकरीजी जे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा तेजे कडेन ते आमकां धाडले. आनी आमचो मडगांवचो बस स्टँड सुद्दां बरो वास्कोचो मडगांवचो पणजेचो बरो बस स्टँड फुडें जातलो, कारण तेणी तो सामको इतलो सुंदर बस स्टँड करपाक सांगला की गोंयच्या लोकांक ते पयल्या बरोबर घरा कडेन वचपाक जायना, अशे तरेचो बस स्टँड करपाक जाय अशें म्हणून सांगले कडेन आसा. सो हेंय काम हांव कदंबाचो चेअरमॅन म्हणून म्हाका ती जबाबदारी दिल्या. ती करतना हांव आमचे मडगांवचो बस स्टँड सुद्दां बरो जावचो ह्या खातीर हांव काम करता. नावेलीचे खुबशीं कामां ही आजुनूय जावपाची आहा. येणाऱ्या काळात आमची 3 वर्सां आमची उरल्या. ह्या 3 वर्सांत आमी भरपूर काम करपा जाय. तुमचे लोक पयशे मागना, लोक आपले मागता कितें रस्तो लायट उदक हें आसपा जाय लोकांक, आनी तें दिवपाचें कर्तव्य आमचें सरकाराचें. आनी आमी सदांच Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.